सोसाच्या उमाळ्यानी बोरो काळजा आम्ही तुझे थंय उबारू तुका हत्सू तुका वडलो गायताव एका ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा. बरोबर पैसो दीस तुमकां सर्वगी मागता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आनी प्रत्येक तरान देवान दिल्ल्या सर बरेपणा मागीर वाखाणून ताची स्तुती गावन आयचो दीस देवाक समर्पीत करया आनी ताच्या एकवटांत आमी जियोन मोगाचें बलिदान आतां संभ्रम्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्याच्या क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे हे सवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तदेव म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या देवस्तुतेन आमी सांगता जमल्या आयची देवस्तुती देवाच्या उतराची सगत कितली आसा गी म्हण आमकां दाखोवन दिता. देवाचें उतर जाणा जावन दराळ फळ जोडूंक आमकां अवकाश करून दिला. तर देवाच्या उतराक आमी वर्त्या तरान प्रतिक्रिया दितात आसतना आमी जेजू सांगता एक जावन ताणें जियेलें जिवन जियोंक मुखार समकुया आनी देवाचो ताळो आमी सदांच आयकोंक आमचे कान उक्ते दवरया. कित्याक देवाचो ताळो तो मधूर मृदू आसा मोवाळ आसा पूण ह्या संवसाराचो ताळो इतलो कर्कश आसा की तो व्हडल्यान आसा. तुमी पळयतात हरये कडेन आमी गेल्या जाल्यार कितेंय म्युजीक घालें आनीकी वोट कर आनीकी वोट कर आनीकी वोट कर. आमकां हे संवसाराचे आवाज कितलो आयकल्यार पावना पूण देवाचो आवाज तसो न्ही. तो मोवाळ आवाज वर्त्या मोगाचो आनी तो आवाज ताळो आयकोंक आमी सदांच तयार आसा जाय. त्याक देखून देवा कडेन कृपा मागया. मिसाच्या बलिदानान देवा आमकां तो ताळो आयकोंक आतां मात्र न्ही हर एका घडये तुज्या ताळ्याचो आवाज आमच्या कानांत निना जावं दी म्हणून आमी मागया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पददा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारोन सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारोन वायटा धरून आनी बरें सारोन हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोव व्हड अपराध ह्या पासून म्हगे सदांच अवकार मेळये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पददा देव आमची काकूत करो आमची पातकां बगसोन आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत आमची कर सोम्या सोम्या काकूत आमची कर सोम्या सोम्या काकूत आमची कर सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत आमची कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत आमची कर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत आमची कर क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या सोम्या काकूत आमची कर सोम्या सोम्या काकूत आमची कर सोम्या सोम्या
आमची कर सोम्या काकळूत कर. Anan moima देवाक शांती सगळ्या मनशा. अनंत मोहिमा देवाक स्वर्गा अनंत जगा. आमच्या देवा स्वर्गार आसा आमी तुका नमन करता. आमी तुका दिनवास दिता तुझे महिमे परखंडिता. अनंत महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशा. अनंत महिमा देवाक स्वर्गा अनंत जगा. जेसू ख्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तू ऐक सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा मेळा शिकोर काकळूत आमकां. अनंत महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशा. अनंत महिमा देवाक स्वर्गा अनंत जगा. महिमा तुका देवा बापा. महिमा तुका जेसू ख्रिस्ता. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. महिमा त्रिएक अची देवा. अनंत महिमा देवा शांती सगळ्या मनशा. अनंत महिमा देवाक स्वर्गा अनंत जगा. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थया सपदता आमच्या बापा तुझी योजना वर्ती जावन आसा. कश्ट दगदणी सोसोन बरा जिविताच्या वाटेक दिसनातल्या त्या कुरपे पावस जावच्या तूं आमकां आपयताय. ते सगळे सामको मुखासून वसोंक तुज्या उतराचें बळ आमी सदांच जोडून आमकां पावक कर. हे आमी मागता आमच्या सम्यात पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कर देव तुजे सय पवित्र आत्म्याचेपणान जियेता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सासना. आमेन. पहिले वसाप इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वसाप. सरेस्पोर अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंप्याक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हे केल्ल्या शिवाय ते पाटी वसानात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलें तें सगळें करता. देवाचें उतार हें. देवाचो उडोपकार. थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक पावले. थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक पावले.
रितमेची तूं भेट करताय तिचेर पावस वताय सुबावपणान तिका सुफोळ कोताय देवा तुझ्या वळानयांनी उदकाचो अभाव ना भुंय भिजोवन धनी काडूंक तांकां तूं फरमायताय थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक पावले वय कोसलेली बोय पावसाच्या शेवरान तूं भिजोयताय तांतले वळी उदकान मोव करताय दर्न सुपट करताय ती भिजोयताय आनी तांतले फळांचेर तुजो आशिर्वाद घालताय थोडी बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक पावले बोकऱ्याचे हिण मैदानान दिता सोबाय गोवा भाताची कृषी बेटा बैलांक दिता श्रृंगार ती सगळी संतोषाच्या उमाळ्यांनी गायन करतात सदां काळी थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले दुसरे वाचप बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप भावां भयणीनो ह्या कालाचे कोशदोग आनी देव आमकां उगडापी करतलो ती महिमा हांचे भितर सोर करूंकूच जायना अशें म्हाका दिसता कित्याक देवाच्या भुरग्यांचे प्रकाशवणीक आखी रोसना अत्रेकून अत्रेकता आपलो शेवट शार्ती पावोवंक रोचणेच्यान नजो जालें तें तिचेच कुशेन न्हय पूण आपली येवजण पालून हाडच्या बोरमाच्यान देवानूच असो निर्णय घेतलो हो तो बोरमासो आपल्या भुरग्यांच्या मोहिमे बरीत स्वाधीनपणांत रोचणेक वांटो दिवचे पासत खूद देव तिका कुसळेपणाच्या गुलामपणांतली सोडून स्वतंत्र करतलो आख्खी रोसना बालोंताराचे वलवले अजून पर्यंत भोगता म्हूण आमी जाणो आनी फकत रोसना न्हय बोगोर आमी आमचेच भितर पिरगोन आसा कित्याक देवान आपलो आत्मो प्रथम फळ म्हूण आमकां दिला आनी देखून तो आमकां संपूर्णायेन आपली भुरगीं करतलो मुणगे आमच्या कुडींक सुटका दितलो त्या दिसाची वाट आमी पळोवन आसा देवाचे उतर हे देवाचो व्हड उपकार उद्गार जय सर्वेस पोराक जय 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 सर्वेस पोराक जय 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 सर्वेस पोराक जय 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 सर्वेस पोराक जय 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 बी मुळे देवाचे उतर आणि क्रिस्तच तासो ओंपी जाका ती बी मेळटा तो सासनाक जियेता
Zay सर्वेस पोराक zay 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 सर्वेस पोराक zay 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 सर्वेस पोराक zay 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 सर्वेस पोराक zay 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सामर्थ्याप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवरच्या वेळेर वचोन बसलो. आपल्या भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणी सडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. तवळ जेजू ओपारींनी सभा संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातलेल्या कडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बरीच आसलेल्या वरवीं बेगीनच तें किरललें. पूण सूर्य उदेवन येतच तें करपलें आनी ताका पाळां पुटोंक ना देखून तें सुकोवन गेलें. हे थोडें कांट्या झाडां मदें पडलेलें आनी कांट्या झाडां वाडटना ताका ताणें चिड्डून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी थंय वाडोवन फळ दिवंक पावलें. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडे 30. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. उपरांत सीस फुडें येवन जेजू लागीं विचारूंक लागले, तूं तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयताय? ताणें ताका जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूढ समजोंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना. जांचे लागीं आसा तांकां बरोवन ओमतसर दितले आनी जांचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत काडून व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपारींनी उलयतां. कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचें थंय सिद्ध जाता. इसायस प्रभात. तुम्ही परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोवचें ना. दोळे सण पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. कारण ह्या परचेचें काळीज दाट्टें जालां. ताचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडल्यात धांपण. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानाक आयकतें, तांच्या मतीक समजतें. अशें म्हजे थंय ते फाटीं परतते आनी हांव ताका गूण करतों. पूण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकत आसलेले तुमचे कान. सतत हांव तुमकां सांगता, सभा प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकोंक आशिल्लें, पूण तांकां तें आयकोंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी ओंप्याचे ओपारीचो विवार. जो कोण राजा विशयांतलें उतर आयकता पूण तें मतींत व्हरिना, तो मेरेर पडलेल्या बियां बरी. जेवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें काडून व्हरता. कडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्या परस संतोशान घेता ताका सारी करियेत. पूण ताचे थंय पाळ रोमानांतल्या वरवीं थोडोस काळ तें उरता. उतरां पासत कश्ट दगदणे उठत जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाच्या राटावळींनी आनी दानाच्या बुलीन तें चीड दिता आनी फळावेन करता, तो कांट्या झडकुटां मदें पडलेल्या बियां बरें. शेकी बरें सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकोन मतींत व्हरतल्यांक सारी करियेत. तसलो फळ दिता. एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एवढे एका गांवांत एक रांदवेची आंगड आसली आनी एक स्त्री सदांय त्या आंगडी वचोन त्या गांवची रांदवई त्या आंगडी घेताली, ती काण घेताली आनी तिका बऱ्यांतली बरी रांदवई जाय आसली. त्या देखून ती इंचून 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 फ्रेश आसली काण घेताली. अशें तिका हर एक फावटी तिणें आशिल्ली रांदवई मेळनातली आनी ती थोडे फावटी चिंतताली, ह्या आंगडीकारा लागीं तसली रांदवई ना न्ही म्हण इल्लें बेजार पावताली. पूण एक फावटी त्याच आंगडीच्या आनी एक सायडीर आनी एक रांदवेची आंगड आयली
आणि त्या आंगडी मुखार जायतो लोक जमलो, व्हडली लायन थंय आसली. आणि ही स्त्री ह्या आंगडींत रांदवे काडूंक आयिल्ली, त्या आंगडीक जायतो जण वयचें पळोवन ती लायनीर लायली. आणि अशें आसतना लायन मुखार वताली आणि त्या आंगडीचें नांव देवाच्या रांदवेची आंगड. आणि अशें आसता ती रांदवे काणकोंक म्हूण गेली आणि थंय वचून आंगडी भितर पळयता, सत्ता तिका कांय रांदवय दिसना. आणि एका कोणशाक जेजू बसला आणि ती वचून विचारता, म्हाका रांदवय जाय आसली, हांगा कांय रांदवय दिसना म्हूण तुज्या आंगडी, पूण इतलो लोक तुज्या आंगडी येता कित्याक? जेजू तिका म्हणा लागलो, हांगा आमी रांदवय की नांव रांदवेचें बी मात विकता आणि तें बी व्हरन तुवें घालन सुपाळ करन फळ करच्या खातीर तें रांदवेचें बी हांगा तुका मेळटा, शिवाय रांदवय हांगा मेळना. मोगेच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमकां दरेबस्त मापान दिलां. तेच मापान आमी तें घेतलां आणि तें उतर आज आमी फळां बरीत करूंक आसा. सांग परत तडपटी तेच बियां बरी तें मेरेर पडलें, कित्याक त्या वेळार तो कोणू तो सगवळी करता ताणें कितें करचें म्हळ्यार पयलें बी घालचें, मागीर गादो कसचो. अशें गादो कसतना थोडें बी मेरेर वतालें, थोडें बी तें कडपार वतालें, थोडें बी जिलकुटा मदें वतालें. अशें झाडां जिलकुटा मदें गेल्लें तें बी चिड्डोन आसतालें आणि तेच कडपार गेल्लें तें किरलतालें, पूण वत येतना तें करपोन वतालें. तशेंच मेरेर पडिल्लें थोडी सुकणीं आनी घेवन वतालें. म्हळ्यार आमी आयकलां, ही वपार आमी हर एक फावटी आयकता मोगाचें न्हू, जायत्या वर्सां जावन आमी ती आयकून आसा. पूण त्या वपारीचो खरो अर्थ कितें गे म्हळ्यार आमी आमच्या जिवनांत आज जायतीं जाणां धांवता, तें उतर आयकोन त्या खातीर थंय हांगा थंय म्हण आमी धांवता. पूण खऱ्या भावार्थांत आमी तें उतर घेता गे. ह्या आमच्या जिवनाक तें बळबरीत जावच्याक आमच्या जिवनान कार्यरुपी तें जाता गे, क्रियाळ आसा गे. आणि त्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवन मांडून हाडटा गे. तें तापावत त्या देखून ह्या दिसान थोड्यांनी म्हणचें आसा, थोडे वचोंक वचनात आनी थोडीं गेल्ल्यांक थोड्यांनी म्हणचें आसा, हीं गालें वेतात पूण हीं कितलें फॉलो करतात, हांचें जिवन कितलें बरें करतात, हांचें जिवन कशें ती जियेतात पळया म्हूण सांगता. तांणी बोट जागोवंक कारण इतलेंच, जें कितें आमी देवाचें उतर आयकता तें उतर आमी जियेना. एका वेळा आमी जियेल्या जाल्यार खंडीत जावन बरें फळ आमी दिवचें झाडां जातीं आसल्या. आणि जायतीं जाणां त्या झाडांचे रूच साकोंक येते आसलीं. त्या खातीर जे देवाच्या रांदवेच्या आंगडींत फकत बी मात मेळटा, फळ तें ना. फळ काडूंक तुका तें दिलां देवाचें उतर. पयल्या वचपान तुमी पळयलें जाल्यार बाबिलोनाच्या बंदरांतले इस्रायल लोक चिंता, आमचो देव कांय यूज ना, आमचो देव प्रयोजन ना, आमचो देव चलवलो तांच्या देवा मुखार. पूण इसाया प्रवादी येवन म्हणटा, आमच्या देवाचें उतर पावता, आमच्या देवाचें उतर तें सत्यवंत उतर. त्या देखून त्या देवातान पयस गेल्या इस्रायल लोकांक बंदरांत आसतना कळीत जालें कितले कश्ट आसा ते. आणि तांचो देव तांकां सोडचो देव न्ही. कश्टान वरांत आमचो देव पयस रावचो देव न्ही. कश्टान वरांत ते उतरणी करूंक आमचो देव आमच्या सांगात आसा. त्याच प्रमाणे दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलें जाल्यार आमकां आज आपुरबायतारान पळोवंक मेळटा. त्याच रोमाकारां बरयल्या पत्रांत कितें ह्या काळाच्या कश्टांक फूड करूंक आपोवणें आमकां दिता. ती सगत कोणाची फूड करूंक? देवाची. देवाच्या सगळेक मिरवल्ली सगत ह्या संवसारान खंयचीय ना म्हूण पयलें वचप आनी दुसरें वचप आमकां दाखोवन दिता. आनी प्रत्येक तरान ह्या उतराची वर्ती समजणी वंपीच्या ओपारींत जेजू आमकां दिता. हे वंपीचे ओपारी संपूर्ण करच्याक तुमच्या मुखार एक निदर्शन दवरता. एक बायल मनीस एका हळड्यांत चियोन आसली. तिणें एक बायबल हाडलो तिच्या भाशेंत वाचच्याक. पूण ते बायबल उक्त्यान तिका वाचूंक जायनासलें. कित्याक म्हळ्यार तिचो घोवाक ती बारी भियेताली. तिचो घोव देवाक पातये नासलो, एक नास्तीक तो आसलो. आनी अशें आसा लिपोन म्हणल्यार बरी ती बायबल वाचताली. तो येताना काण भितर दवरताली. आनी एक दीस तिणें तो बायबल थंय दवरलो तिका काडूंक उडासता. आनी तिचो घोव वचोन तो बायबल पळयता आनी बियान कामता. आतां कितें जाता काय, हो नास्तीक घोव म्हाका कितें करता काय, तो बायबल काय लासून घालता काय. पूण
त्या मनशान नास्तिकान तो बायबल उक्तो गेलो. उक्तो घालता ते थोडे वाक्य ताणें वाचले, थोडे सेंटेन्स ताणें वाचले आनी अशें वाचतना तो म्हणालो, हां हो बूक बरो बूक आनी तो बरें आसा आनी म्हज्या जिवनाक लागती जावचें आसा म्हणा लागलो. आनी उपरांत तिका तिचें बेन सुटलें, कित्याक ती भियान आसली तो कितें करता काय म्हण. पूण पळया मोगे न्हू, ह्याच मनशान उपरांत आनी एका दिसा ऑफिसांत जावन सांजेर येताना तो बूक म्हाका जाय, तो बूक म्हाका हांडी म्हण ताच्या बायला लागीं विचारतना ताची बायल इतल्या व्हडा संतोशान भरली. तिणें तें उतर वाचलें, तें आज तिच्या गोवातें क्रियाळ जावंक जालें, फळ दिवंक शकलें. आनी उपरांत 3 वर्सां हो मनीस तेच्या बायलेच्या कुटुंबां सांगाता उलयनातलो, बायलेच्या आवय बापाय सांगाता घरा वचनातलो, तांचे सांगाता कांय संबंद नातलो. एक दिसा अचानक त्याच्या बायलेक आपण म्हणा लागलो, जायतो तेंप जालो न्ही गी, तुज्या आवय बापायच्या घरा वचून आमी घरा या, तुज्या घरा या आनी तांकां मेळोन येवया. आनी थंय सुरवात जाली मोगाचें न्हू. तें बी आतां फळ दिवंक शकलें. तेच्या बायलेन वाचलें तें देवाचें उतर आज संपूर्ण तेंच्या जिवनांत फळां बरीं जावंक शकलें. तर देवान ओंपुल्लें तें बी, तेंच देवाचें उतर आमच्या काळजान मनांत सदांच जियोंक जाय जाल्यार सर बरेंपण तसो देव दिता तें आमी घेवया आनी आमच्या सोम्याच्या वर्त्या जिवितांत वांटेली जावया. आमेन. आमचो भावार्थ आमी विचारुया. एकाच देवाक सत मानता, सर पददार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसत्या चर वस्तूंचो रचनान आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ता सत मानता. देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा परवी बापा तावन तो जल्मला. देवा तावन देव, उजवाड तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपजलो खरो देव. तो देवा तावन जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सैम बसो, ताचेर सर वस्तू केल्यात, अमा मनशां बसत आनी आमचे सोडवणे बसत. सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्यारी अवकार मरीचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पावस पेलतकाल ताका कुस्सा मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका नेके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवान जालो, सर्गांत चडलो आनी बापाच्या उज्या बसला. जिवांचे आनी मेल्यांचे मनसूब करूं वैभवान तो परतून येतालो आनी ताच्या राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावनीप जाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी दमदतरे स्थापले देवसभे सतमानता. पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हण मानता आनी मेल्यांच्या पुन्हा जन्मणा आनी सश्टाच्या जिविता विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमची सर प्रार्थना देवा मुखार दवरता आसतना एक विशेष प्रार्थना देवा मुखार आमी दवरया. तें जावन आसा देवाच्या उतराची सकत आमी साकोवन ती आमी जाणवाय तेची आपणावन तें उतर सदांच जियोंक आनी त्या उतरा काल आमचे जिणी मानवण हाडूंक जाय जाली. सर करपा व्हडांक, युवाक युवातींक, काजारी जोड्यांक, ल्हाणांक, धार्मिकांक, याजकांक, लायकांक सगळ्यांक ही कृपा तूं पावो कर म्हण आमी मागया. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. तुझे हुजीर आयल्या बापा काणी को घेवन, निशानी ती मोगाची त्यो भक्तीन हाडून, मोगान तुका अर्पूंक आयल्या सर्वा मेळून, चारी कुशी जावन येवून आमच्या बाबा येसो तुका ओपून दिता हातान तुझ्या आत्मी कांटे दितो आमकां मेळच्या जिवी आत्म्या आमच्या. म्हज्या मोगेच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदता देवा बाप्पा
मानता तसले जामणो मागात हे तुमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्या पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर देव मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या मगळा बापांक ते उतर आमच्या काळजा मनान तुवें रमयलाय तेंचो आमचे जिवन बदली करूं सकून कसे हो उंडा आनी वायन तुज्या मांस आनी रगतां बदलावण जाला की तेंच आमच्या जिवनांत दित तसली बदलावण बघ आमकां दोपाव कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारया आमी तीं सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पदाणी सजनाच्या देवा सरकाळ आनी सतय आमी तुका देन वासो पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें आमचो सोय मोग केलो गी आमच्या खातीर तुज्या पुता एकल्याच्या संवसारांत धाडिलोय ताणें तेज्या उतरावरय आमचें जिवीत नव्यान रोपीत केलें तेज्या कश्टा मरणा आनी पुन्हा जन्मणारवी नव्या जिविताच्या वाटेक आमकां पायलें त्या संतेच्या नादळ उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचो सदाळभार निरंतर गायतात तुझे मोका. Povit, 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 dal-baranso सर्वेस्पर सर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवा ऊन सर्गी तुका जय जय ऊन सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ऊन सर्गी तुका जय जय ऊन सर्गी तुका जय. बापा करस तो पवित्र तोन सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर पण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कोडो आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या बसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें ही तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्टें कराचें रगत पातकांच्या बॉक्साणें मेळच्या तुमच्या बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वाळवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. But that's a good burger to ya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगडता तुझ्या येण्या आमी अत्रेकता. अपाजेच्या माणसाने पुन्हा जीवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि व जिविताचो उंडा आणि सोडोवची काल्स तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड रगत आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा अख्ख्या तुम्ही चेरवीस चाललेले तुझ्या पै सभेचा उगडास काढ आणि ली आमच्या बग्यान बापा सर आमच्या गोळी बापा सगळ्या याजके वर्गा बराबा तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जेवणपणाचो पर्व सदरून मेल्यान त्या आमच्या भावा बहिणींची काकूत कर तांकां आणि तुजे इश्टगत मेल्या सुमेस्ता तुझे परसळीत मोका मळ पळोवंक पाव कर आम्हा सुमेस संची दाय कर पण आमी मागता आमकां तुज्या मोगाची भुरगीं कर तुज्या उतराच्या सक्तेन आमकां बर त्या उतरपकाची अंक आमकां पावो कर अहंकार मरे देवाचे मये संगती बग्यान दंत ताणें तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर आसीस साम फ्रांसीस साम पाद्रे पियो साम आंतोनी साम क्लारा बरोबर सस्त्याच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां पावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन. सम्यान शिकयलां तें बरें प्रार्थना सदांसाच्या उतराचे बळ अधिक सगत आमी घेवच्याक तें पावो करता ते प्रार्थना भक्तीन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा सर्वेस्परा सर वायटले आमकां निवा दया करून या जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सरोंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकळून सर पातकांतली सुटय आनी सर आकारांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदामुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पै सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपण तिका शांती आनी एकवटान सांबाळ तुजे ताणी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती समाधान आनी माय मोग सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगान आनी एकवटान एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळिये संसाराचे पाप खातेले आमची काकडूत कोण आमची काकडूत कोण देवाचे शेळी संसाराचे पाप खातेले आमची काकडूत कोण आमची काकडूत कोण देवाचे शेळी संसाराचे पाप खातेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ओ मगेच्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यानो पळया आमचो स्वामी देवाचे उतर ह्या संवसारान शब्द आसलो मनीस जालो आनी आमच्या पासो तो चियलो आमकां सुटका सोडवण ताणें लाभयली अच्या जेवणाक आपयलेले आमी चर सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली Horas na somia, tu
सदांच करबिडा जिविताचो उडो तूं सर्गींत हांव देवलोलो संस्कार सस्नीक जीव दिवच्याक पापान तो धाडलोलो तुजे लागीं येता तो केदीस भुक्यो सोना तुका सांगता तो केदीस तान्यो सोना जेजू म्हणा लागलो बेळे अतेश्ट आसा पूण वावरडे थोडेस धन्या लागे मागया धाडूंक त्या वावरड्या प्रार्थया सरपद आमच्या मंगळा बापा हे वर्तें काण आनी पिवान आमी सेवलां तुज्या उतराद्वारे सदांच बळादीक जावच्याक सक्त बरे जिवांची येवन तुका वनवली करी सक्सीचा आमकां सर्वांक येतो निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सरपद वेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन बोवापर्वेचो दीस तुमकां मागता मगच्या न्हू देवाच्या वर्त्या राजांत देवाचें उतर आमी आयकोन तें जिवन आमी आमच्या जिवितांत सदांच फळां भरीत करच्याक वचोन येयात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार कितें जेवतलोय कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका देव रस्नात सर्गीचो मोगाळ बापोय तुजो सगळें दितलो तुका दोतोर मारून नंत्रोण लागतू पोळे वाऱ्यार उक्तेल्या सुकण्यांनी भरलेले ती वोंपिनान ती लोविनान ती खोड्डे बोरिनान तरी देव तांकां सांडिना मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद आमकां जेच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुजे आशीर्वाद बगेन कसो जे करवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.